पंचम एक जाताली दोन जाले दोनाचे आयज चार जाल्यो म्हणल्यार तुम्ही समाजाक एकठांय हाडटा काय समाजाक डिवायड करता. तुम्ही सारखे जे ब्रिटिशाचे रगत आहा पळय डिवायड अँड रूल हे रक्तांतले म्हाका दिसता थोडे जाण उरलेले आहा जशें संजीव बाब सांगता ते भशेन की थोडे जाण जे उरलेले आहा पळय ते आयज त्याच भशेन ते वागता. एक गजाल सांगूंक सोदता की भंडारी समाजा वांगडा एसटी समाज आहा ओबीसी आसा मायनॉरिटी आहा सगळे आहा आनी आयज आमी गोंयकार हे प्रत्येक जाण बहुजन समाज हे प्रत्येक बहुजन समाज हे गोंयचे राखणदार आनी आमी सगळे हे गोंय राखतले आनी प्रत्येक कम्युनिटी एकठांय दवरतले. तुमी कितलेय तर डिवायड करपाचे प्रयत्न केले आमी डिवायड जावपाचे ना. आमकां समजल्ले आहा की कोण मनीस जे आहा पळय पावराक लागून डिविजन घालता आनी थोडे मोजके जे आहा पळय जे आपलो स्वाभिमान विकता वरून समाजाचेच लिडर म्हणून दाखोवन ते स्वाभिमान विकता. आज एक्चुअली म्हणपाक जाय अभिमानान आपूण कोणाचो मनीस रे जेन्ना विचारता पळय आपूण ह्या पार्टेचो मनीस आपूण बीजेपीचो मनीस आपूण काँग्रेसीचो अरे केन्ना तरी म्हणे आपूण भंडारीचो मनीस आपूण एसटी समाजाचो मनीस आपूण ओबीसीचो मनीस आपूण एससीचो मनीस हे केन्ना म्हणटले. आमी प्रत्येक जाणान अंडरस्टँड करचें पडटलें की आमकां डिविजन घालपाक लागून हे पॉलिटिकल षडयंत्र आसा आनी हेतून बळी पडपाक जायना. ज्या भशेन तांच्यांनी 8 दिसाचो टायम मागलेलो आसा लक्षात घ्या 8 दिसां भितर तांचे तर जायना जाल्यार आमी आव्हान करता सगळ्या समाजाक कित्याक हो फक्त एक समाजाचेर अटॅक न्हू हो प्रत्येक फावटी एक फक्त टायमींग डिफरन्स आसता. केन्ना एसटी लोक बसलेले आसता केन्ना ओबीसी लोक बसलेले आसता केन्ना एससी लोक बशिल्ले असतात. आमकां टायम आयिल्लो आसा सगळ्यांचे विशय आसा सॉर्ट आउट जावपाक आमकां एकत्रीत येवचें पडटलें आनी एकत्रीत येवन फायट आउट करचें पडटलें न्हू की पॉलिटिकल पार्ट्यांक बली पडपाक. पॉलिटिकल पार्ट्यांक ज्या पर्यंत बली पडटले त्या पर्यंत ते आपले बली करून कोण आमदार जातलो कोण मंत्री जातलो कोण जातलो पूण रियल इश्यूज जे समाजाचे आहा पळय ते केन्नाच रिझॉल्व जावचो ना. सो म्हजी एक विनंती आहा की आमी सगळ्यांक व्हडलो भाव म्हणटा ते आमी ओबीसी समाज म्हणटा आमचो सगळे बहुजन समाजाचो आनी तातूंत ओबीसीनूच सगळ्यांक व्हडली पर्संटेज आहा ती भंडारी समाजाची आहा. सो अशें दिसता की जेन्ना व्हडलो भाव जेन्ना रस्त्यार भायर सरता तेन्ना सगळ्या सरकाराची फुटपाची टायम जो आहा पळय येयल्लो आसा. आमचो पूर्ण जितले लोक आसा एसटी जावं एससी जावं ओबीसी जावं सगळे जावन भंडारी समाजाच्या वांगडा ह्या फावटी रावतले आनी आमी ज्या पर्यंत हो डिमांड जायना आनी लिगली आमी कितें इलिगल वागना आमी लिगली गजाली मागता. तशेंच एक गजाल अंडरस्टँड करपाक जाय 2027 जे इलेक्शन येतले काही भंडारी समाज आयिल्ले आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमकांय मेळचें कॉन्स्टिट्युशनली प्रोविजन आसा ना आसा ते सगळ्या लोकांक खबर आसा. पण एक गजाल आसा रिप्रेझेंटेशन हें आसप खूब गरजेचें आसा. रिप्रेझेंटेशन आसप गरजेचें आसा. 714 करपी म्हणपी चीफ मिनिस्टर प्रमोदाचे सयरे तर म्हणटा की 714 करतले आनी जे मनीस जे आयज भंडारी समाज सगळ्यांचे व्हडलो समाज आसा जाल्यार तेंच्यांनी कित्याक लागून चिंतचें न्ही की आपले 30 आमदार येवचे म्हणून. एसटी समाजान आपले 10 आमदार येवचे न्हू कित्याक चिंतचे न्हय. एससी समाजान कित्याक लागून चिंतचे ना बाकीच्या मायनॉरिटीन कित्याक लागून चिंतचे न्हय. सो मेन इम्पॉर्टंट एक गजाल आसा आमी फक्त सोशली म्हणून चिंतूंक जायना आमी सोशली फायनान्शियली आनी पॉलिटिकली ह्या तिनूय गजाली ह्या बहुजन समाजान वयर सरचे पडटले तेन्नाच आमची प्रगती जातली. माझे नाव शंकर पोळजी. आयज आमी भंडारी म्हणून सगळे एक जाल्लेले आसा. आता सद्याची परिस्थिती सरकाराची अशी आहा सरकार पॅरलायज जाल्लेले आसा. डिसिजन मेकिंग कॅपॅसिटी ह्या सरकारा कडेन ना. आमी पळयलां चिंबलातले लोक सुद्दां प्रोटेस्टाक बसले आनी गोंयांत तरेतरेचे प्रोटेस्ट सगळ्या गांवांनी चालू आसा. हांवें पयलींच सांगलेलें आझाद मैदान केन्ना खाली नासता म्हणून. आयज आमी भंडारी म्हणून सगळे हांगा एक जाल्या कित्याक आमच्या हक्का खातीर. ह्या गोंयच्या सीएम प्रमोद सावंताक बिहारी लोकां खातीर टायम आहा झारखंडी लोकां खातीर टायम आसा ओरिसाच्या लोकां खातीर टायम आसा पूण जेन्ना भंडारी अपॉइंटमेंट मागता तेन्ना ताका 45 दीस लागता. दुर्दैव आमचे आमी ह्या सरकाराक बऱ्यांतले बरे लिडर दिल्यात सारखे जेंच्यांनी समाजूय राखलो आनी हे गोंयय राखलें कितें. पूण हे आयज आमी सरकार पळयता हे डिक्टेटरशिपाचें सरकार. ह्या सरकारान जे मंत्री आसात ते थोडे जे मंत्री आहात ते आपल्या समाजाक सुद्दां रेस्पेद दिना. तेणी समाजाचें राजकारण करून सोडलेलें आसा. आयचे हे बुरशें राजकारण आमच्या फुडले पिळगेक म्हारग पडटलें. आतां जे उलयले तेंच्यांनी सांगलें कशें बाकीच्या समाजांनी सुद्दां बुरशें राजकारण चालू आसा. आयज समाज फोडपाचें राजकारण चालू आसा आनी हे समाजाचे आमचे जे बांधव आसा
ते समाजाचे SC समाज जावं ST समाज जावं आमचो भंडारी समाज जावं खारवी समाज जावं खंयचे बाकीचे समाज आहा हेंच्यांनी ते करून दिवंक जायना कित्याक आयज हे आपले राजकारणाची जी पोळी आसा ही समाजाचेर भाजपाक उठलेले आसा समाजाचेर भाजपाक उठलेले आसा आयज कोर्टाचें डिसिजन आहा तरी पूण हे सरकार आयकोंक सोदिना प्रमोद सावंत आफयता आनी डेटी दिता आनी हेच तो सगळें करता जितले लोक त्याच्या दाराचेर वयतात कितें प्रॉब्लम सॉल्व जायना प्रॉब्लम आनीक क्रिएट जाता इश्यूज क्रिएट जाता केन्नाच सॉल्व जायना दॅट मिन्स आयचे जे BJPचे सरकार आहा हे टोटली फेल सरकार जे समाजाची सुद्धा इलेक्शना टायमार घेना आपली इलेक्शना टायमार घेतात ते रुद्रेश्वर देवळाचे पळय आमी पळयलां कितें जालां तें रुद्रेश्वर देवळा कडेन हेंच्यांनी राजकारण करून सोडलां देवांक सुद्धा हेंच्यांनी सोडूंक ना सो आयज तांकां कळोन चुकलेले आहा हेंची फुडें पोळी भाजची ना म्हणून हे समाज डिवायड करपाक उठलेले आसा कित्याक भंडारी समाजाचें इलेक्शन जायना कित्याक इलेक्शन जायना भंडारी समाजाचो फक्त तुमच्या इलेक्शनाच्या टायमार तुमकां उगडास येता आं कितें सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमचे जे पॉलिटिकल लिडर्स आहात न्हू जे निवडून येयलेले आहा तेंच्यांनी सुद्धा हेतून मध्यस्थी करून सीएमाक सांगपाक जाय 8 दिसाचो टायम दिला ह्या टायमा भितून जर जायना जाल्यार फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन जी कमिटी करपाची आहा ती करतली आनी आमी सगळे तांकां साथ दितले देव बरें करूं सगळेजाण हांगा येवन बसले बट भंडारी समाजाचे नेते आहा ते तुमकां येवन मेळले आनी तांकां इश्यू सांगलेलो कोण नेते भंडारी समाजाचे जे मिनिस्टर आहा नेते सगळे हांगा पॉलिटिशियन पळय पॉलिटिशियन आसा आतां आमी उलयल्या तांकां पार्टीचें बंधन आसा तांकां पयल्याच विचारचें पडटा उलोवं आपूण ना उलोवं हांगासर सगळे आहा ते फ्रिडम आसा आमकां वी आर नॉट आमकां कोणाचें बंधन ना आमी हांगा आमच्या समाजाक लागून येयला आमी खंयचे पार्टेक लागून येवना हांगासर आनी आमच्या समाजाक लागून आमी सदांच झगडटले आनी आमकां न्याय आमी कोणा कडेन भीक मागोंक वचोंक ना आमी आमचो हक्क मागोंक बसला आनी आमचो हक्क आमी घेतले आनी आमच्या लोकांक न्याय दितले गोमंतक भंडारी समाजाचा जय भंडारी जय रुद्रेश्वर तर जशे सकाळी दाखयल्ले आमी तुमकां हांगासर गोमंतक भंडारी समाजाचो मोर्चा एक धरणा एक दिवसीय सकाळी सुरू जाल्लो आनी आतां दनपार जवळ जवळ 1:30 जाल्ले आसा आजून ते हांगा बसलेले आसा आपल्यो मागण्यो घेवन की तेंचे जे समाजाचे जे तेंची निवडणूक आसा ती घेवची तेज्याच बरोबर आनीक खुबशे तेंचे विशय कोणी उलोवन दाखयले अशे आसा जे आनी तांकां न्याय दिवचो अशें तेंचे आसा आनी 8 दिसाचो वेळ दिला तेंच्यांनी सरकाराक ना जाल्यार ते फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन घेतले अशी तेंची म्हणणी आसा त्याच बरोबर जायते एक्टिविस्ट हांगा येयल्ले आसा रामाबाब उलयले तेज्याच बरोबर शंकरबाब उलयले आनीक जायते एक्टिविस्ट हांगा येयल्ले आसा तुमी पळोवंक शकता आनी तेंच्यांनी आपले विचार मांडले शंकर बापूची ते येयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी आपले विचार मांडले आनी 8 दिसां भितून जर हेजेर कितें निर्णय जावंक ना जाल्यार तेंचें म्हणणें आसा की तेंचो पूर्ण पाठिंबो आसा आनी जे भंडारी समाजाचे लोक आसा तेंच्यांनी फुडें सरचें आनी आपलो न्याय घेवचो असो पूर्ण दीस आयज हो जो धरणा